In a shocking revelation, forensic experts at South Goa District Hospital have confirmed that BITS Pilani student Rishi Nayar's recent death was caused by choking on vomit in his sleep, dismissing the possibility of suicide. Dr. Madhu Ghodkirekar stated that the student was on antidepressants and pointed to serious gaps in mental health support systems. The case adds to a worrying trend, as 3 of the 5 student deaths at BITS Pilani Goa have been linked to health-related negligence. आम्ही जेन्ना पोस्टमॉर्टम करता ताचेर सुसायड काय एक्सिडेंट हेजेर आमी काय ओपिनियन दिना. आमी आमचे कडेन फायंडिंग्स आसता ते दिता आनी ताजेर मागीर पुलीस. पूण हँगींग सारक्यो ज्यो केसीस आसा तितूंत एकदां कंक्लुजन जाता की सुसायड आसा म्हणून. हे 5 म्हाका दिसता 2 क्लियर कट हँगींग म्हणटकीर तितून आमी म्हणूंक शकता की सुसायड म्हणून. बाकीच्यो आसा पळय तितून आमी क्लियरली ते सुसायड किंवा एक्सिडेंट म्हणपाक डिफिकल्ट, कारण आमकां तशें हेल्थ कॉम्प्लिकेशन्स तिनूय केसींनी मेळ्ळ्या. पूण ड्रग पॉयझन्स बिजन ते रिपोर्ट्स अजून येवपाक म्हणल्यार ते ह्या स्टेजीक हांव म्हणजे काय जाता जे ड्रगाचे कॉम्प्लिकेशन ओवरडोसेज काय सुसायड हें हांव म्हणूंक शकना. पूण एक लक्षांत येयलें की हे जे कॅम्पस आसा थंय मेंटल स्ट्रेस खूब आसता, हें मान्य करचें पडटा कित्याक खूब कॉम्पिटिशन थंय आसता. आनी जेन्ना मेंटल स्ट्रेस आसता तेन्ना सुसायड हो एक इफेक्ट. पूण त्याच बरोबर ह्या हितूंतल्यान हेल्थ निग्लेक्ट जावपाचो जो प्रकार आसा तोय तितलो हेल्थ निग्लेक्ट एका हितूंत जाता. आनी जेन्ना हेल्थ निग्लेक्ट आमी म्हणटा की स्मोकिंग अल्कोहोल ड्रग एडिक्शन हे हेल्थ निग्लेक्टाचोच एक प्रकार. पूण त्या बरोबर आतां नवो जो प्रकार येयला म्हणटा तो हाच्या भायर जे फाटल्या एक म्हयन्या फाटल्यान आनी 15 दिसां भितर एक केस जाली तितून त्या भुरग्याच्या रुमाक एनर्जी ड्रिंक्सांचे भरले म्हणजे नॉर्मल जेवणाच्या बदला तो एनर्जी ड्रिंक्स घेतालो अशें म्हणूंक शकता. ताज्या पयलू आनी एक केसी आशिल्ल्यो तितूंत आमी तो मनीस तो भुरगो नॉर्मल जेवणाच्या बद्दल जे सिंथेटीक जे फूड सप्लिमेंट्स आसा ताजेरूच डिपेंड आशिल्लो. इवन आतां पयर पुलिसांच्या सायट विजीट आशिल्ली तेन्ना एक लक्षांत येयलें की हे कॅम्पसांत बाकीच्या लोकांक एंट्री ना, पूण हे जे फूड सप्लाय चेन्स आसा ते 24 तास थंय आसता, कारण तितलो तांकां डिमांड आसता. म्हणटरी ही जी थंय जो ट्रेंड येयलो आसल्या कॅम्पसांनी जे भुरगे पेरंट्स पासून अवे आसता आनी तेंच्या हितून आसा हितूंतल्यान टोटल म्हणजे हेल्था कडेन पळोवपाचें जे हेल्थ न्यूट्रिशन जे आमगेल्या न्यूट्रियंट रिक्वायरमेंट आसा तेजे कडेन ह्या भुरग्यांनी पळोवपाचो टोटल हें चेंज जाल्लो आसा थंय. आनी तितूंतल्यान जर ही कॉम्प्लिकेशन्स जाता जाल्यार खूब सिरियस इश्यूज म्हणजे तितूंतल्यान पळोवपाक जाय आशिल्लो. फक्त सुसायड जाल्यार तितूंक आमी दुसरो आसता कारण त्या भुरग्याक लायफ एंड करपाचेंच आसता आनी ताका कोण कांय प्रिवेंट करूंक शकना. म्हणजे ताका एक 2 फॅक्टर आसता, केन्ना केन्ना तांच्या कॉलेजीचो स्ट्रेसूच आसता, ताच्या फॅमिलीचो स्ट्रेस आसता हितून आसता. पूण ही 2-3 जी आसा ती मातशी वेगळी प्रकरणां आसा. आनी हातूंत एक आडयेक भितर सद्या म्हणल्यार हालींच्या तेंपार सडन डेथ जे आसा त्याचोच प्रकार खूब वाडला. आमच्या कोविडा नंतरच्या काळांत सद्या कोण केन्ना कसले सादे इन्फेक्शनान सुद्दां एक्सपायर जाता. तितूंतल्यान ही पावच जर पळोवंक वचत ताका जॉयन करपाक हितूंतल्यान हे कॉमन फॅक्टर दिसता जे तांकां कंडिशनां जी आमकां दिसता तितूंतल्यान तितूंक आनी ती चडशी सगळी आमगेली खंयची आमगेली जी न्यूट्रियन सिस्टम आसा ताका कनेक्टेड आशिल्ल्या कारणान हितून खंय तरी कितें कनेक्शन्स आसा काय ना कितें हितून खरें जे आतां हेणी इन्स्टिट्यूशन जावन गव्हर्मेंट ज्यो इन्क्वायरी करतात ताजेर फोकस दिवचें पडटलें. आनी हे फक्त तांचे पुरतेच मर्यादीत न्ही, इवन आमचे भुरगीं जेन्ना दुसऱ्या कंपसांनी आमचे पयस रावता तांची सुद्दां परिस्थिती अशीच खंयची तरी आसा. हेय आमकां पेरंट्सांनी म्हाका दिसता हांगसरले जे पेरंट्स आसात तांणी सुद्दां हाजे कडेन लक्ष दिवप खूब गरजेचें आसा.